जिवितांत काही मुणी केदाळा मुणी बोगलांगी की लायक मुरल्या बरी म्हाका एक हात आसले जाल्यार बरें आसले. एक कंडक्टर म्हाका पळोवन तिकेट दी म्हणटाना एक दीस एक कंडक्टरान म्हाका जोर करन तूं आतां आसा तुजे फाटीं बांदल्याय. तशें मागीर इस्कॉलान तुमकां एडमिशन फॉर्मल एडमिशन म्हणून करूना मागीर इस्कॉलाक एक तुमचें एडमिशन कशें जालें. इस्कॉलाक दाखल करूंक म्हणून म्हजी पेरंट्सांक गेल्ले दाडा तेंचो केल मास्टरान आका ह्या इस्कॉलाक दाखल करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार ते स्पेशल स्कुलांत वसी जे म्हज्या पेरंट्सान तितलें गोतू ना कित्याक म्हळ्यार ती शिकप नातली. तुमी आवयच्या गर्भांत आसतना एखाद्या वेळार एक गर्भपात केल्लो जाल्यार एबॉर्शन करतात खालें सांगूं कशें येता. खंडीत म्हजी मम्मीन तशें केल्लें जाल्यार हांव आज हांगा आसtina. म्हजी भयणी तांचें काम तांणी हातांत करतना हांव म्हजें म्हळ्यार आतां आसात ना ते म्हणल्यार म्हाका एक ಎಂತ ಗೊತ್ತುತ್ತು ना पॅम्परिंग करचें तेले एक संदर्भ तांकां मेळो ना जावं पुरो तेले परिस्थिती येताना हांव खंडीत हांव तेंत चिंतताली. एक मिनिट ते बेजार जालें. हप्त्या केकांनी सदनाची जिनी कार्मेल कॅफे. हप्त्या केकांनी सदनाची जिनी कार्मेल कॅफे. Carmel Cafe. Carmel Cafe, a sip from the cup of life. कार्मेल कॅफेच्या सर्वीक्षकांक म्हजो प्रणाम. हांव तुमची होस्ट अलिझा रॉड्रिगज. मनशाक जिवितांत आपणा कडेन कितें आसा म्हणून देवाक अर्गां दिवच्याकी चड मनशान आपणा कडेन कितें ना म्हणून रडचें चड काय. कित्याक एका सोलोन येतल्या मनशाक आपणे लागीं बायक आसलें जाल्यार कितलें बरें म्हणून चिंता काय. तेन्ना बायक आसलो मनीस आपणे लागीं एक कार आसलें जाल्यार आनी कारार वचो मनीस वयर उपच्या विमानाक पळोवन म्हाका विमानार वचोंक मेळ्ळ्यार कितलें बरें म्हणून चिंता काय. तशें आमी आमचे लागीं कितें आसा देवान आमकां कसली देण दिल्यांत ताका आमी अर्गां दिवच्याकी चड आमचे कडेन तें आसल्यार बरें आसलें हें आसल्यार बरें आसलें म्हणून सगून सडावत जावन कंप्लेंट करता. आज हांव ह्या विशयान कित्याक सांगता गे म्हूण सांगल्यार आमचे सांगात आसची व्यक्ती जल्मतनांच दोनी हात तिका नातले जाल्यार जिवितांत हें एक उणेंपण म्हणून बोगान आसतना आपले पायस आपले हात करून घेवन जिवितांत विशेष साधन केले व्यक्ती. आनी अशें सांगतना तुमकां खंडीत जावन कळ्ळां आसतलें हांव कोणा विशयान उलयतां म्हूण सांगून. ती आसा बाय सबिता मोनीस गांवांत बेलतंगडीच्या गर्दाडी फिरगजीची ती. आनी आज आमच्या सांगता उलोवच्या खातीर हांगासर ती येवन पावल्या. तर येया चड वेळ गळाय करनासतना तिचे लागीं आज आमी उलया. सबिता बाय कशी आसात. बरी आसा. ओके सर आमच्या वीक्षका तर्फेन आमच्या टिमा तर्फेन तुमकां ह्या कार्यक्रमाक हांव स्वागत म्हणटा. थँक्यू. सत्य सांगितलें सबिताबाई हांव म्हळ्यार ल्हानपण म्हळ्यार आमच्या मदें चड एज गॅप ना पूण जाल्यार हांवें ल्हानपण म्हळ्यार हायस्कुलांत हांव न्ही तुमच्या विशयान वाचून हांव व्हड जालें. तशें तुमी SSLCंत तें पांयांत बरोवन तुमकां बरें मार्क्स काडून तुमी पास जाल्यात म्हूण सांगून आनी ताचे उपरांत तुमचे साबार सन्मान जावन दी दायज वर्ल्डा जावन दी तुमचे विशयान मस्त पळयलां जाल्ल्यान जिणयेन म्हाका एक आशा आसली तुमकां एक दीस हांवें रूप पळयचें तुमचे कडेन बसून एक दोन शब्द उलयचे म्हूण सांगून बारीच आशा आसली. पूण कार्मेल कॅफेन आज म्हज्या सोपाणी जारी केला आनी तुमकां एक बसचें भाग तुमचे सांगात बसचें भाग मात्र न्ही तुमचो एक इंटरव्यू काडूचे जाल्यार एक सुभाग म्हाका मेळ्ळा म्हणटा आसतना पयल्यान पयलें तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या कार्यक्रमाक आयिल्ल्याक. सो हाव डू यू फील टुडे. मस्त खुशी जाली. आमी येशेन ते प्रोग्राम मस्त केल्यांत आज आयचे एक डिफरंट प्रोग्राम म्हणून म्हाकाय बघता आनी खुशी जाता तुमचे संगता बसून उलोवंक आनी तुमी मस्त उलयतात. हांव तितली उलयतां की गोत्तू ना बट तुमी काल विचारता ताका आन्सर करूंक हांव म्हजे प्रयत्न करता. तुम्ही आता मस्त उलयतात म्हणून म्हाका सांगलें ते हांव कॉम्प्लिमेंट काडोवची गे कंप्लेंट काडोवची गे म्हाका गोत्तू ना. बट जोक्स अपार्ट सबिताबाई तुमचे जिणये विशयान कित्याक आयचो स्वातंत्र्य दिनाचरणेचो दीस आमच्या देशाक स्वातंत्र्य मेळ्ळो दीस तशें एका मनशान आपलें स्वातंत्र्य तुमकां आतां काले म्हणचे एक उण म्हणून देवान दिलां जाल्यार तुमी तें उण म्हणून खाणना एक उणेपण म्हणून खाणना बट एक स्वतंत्र तरान हांवें कशें जियोयेत म्हणून सांगून तुमी जियोवन दाखयलां साधन करून दाखयलां. सो आमी तुमच्या साधनाक येवच्यान की पयलें तुमच्या ल्हानपणांत सुरू करया. आतां तुमी कुटुंबांत निमाणे भुरगे तुमी 4 जाणां भावंडां तशें तुमचे कुटुंब कोण तुमचे मम्मी डॅडी कोण तुमचे ल्हानपणाचें जिवीत कशें आसलें त्या विशयान दिल्यार म्हाका सांगतात. म्हजे पप्पा बेझिल मोनीस आनी मम्मी बेनेडिक्टा मोनीस आनी म्हजी दोगां व्हडलीं भयणी व्हडलें अनिता म्हणून आनी दुसरें सविता आनी तिसरो सुनील आनी लास्ट हांव. म्हजें ल्हानपणार म्हजें जिवन भोव म्हळ्यार म्हाका हांव एक उण म्हणून म्हाका खंडीत ताची एक पर्वत नातली गोत्तूच नासतना हांव वाडोवन आयली. आनी म्हजें हांव कशें शिकलीं या कशें बरोवंक पांयांत शिकलीं या पांयांत काम करूंक कशें शिकलीं म्हणून म्हाका तितलें कुडास नासलें रे. म्हजी भयणी तांचें काम तांणी हातांत करतना हांव म्हजें काम म्हजें पांयांत करूंक हांवें ट्राय केलें
म्हळ्यार आतां आसात ना ते म्हणल्यार म्हाका एक ಎಂತ ಗೊತ್ತಿತ್ತು ना म्हणजे जल्मतावन नांत नांत जाल्ल्यान ಗೊತ್ತಿತ್ತು ना आनी ते म्हजीं कामां हांव पांयांत करूंक शिकलीं अशें पुरा कामां म्हजी पांयांत करूंक हांव म्हज्या इतल्याक हांवूच शिकलीं तांणी करतना तांणी हातान करता हांव पांयांत करूंक शिकलीं आता तुम्ही कारण शिकली म्हणून सांगतना हांव बघता म्हाका केंगी कित्याक म्हणून सडावत कान जाता एक स्पेशल भुरगें जल्मतना घरांत कित्याक म्हणून तुम्ही हांव स्पेशलिस्ट म्हणून सांगता कित्याक असली भुरगीं जल्मतना कान जाता सडावत पेरंट्स तांकां ओवर प्रोटेक्टीव म्हणून करतात म्हळ्यार तांचे सगळें काम आपणें करचें ताका मस्त हेल्प करचें म्हणून सांगून पूण म्हाका एक बघता तुमच्या कुटुंबाच्यान स्पेशली तुमच्या मम्मी डॅडीन जावन दी वा तुमच्या भयणांनी भावांनी जावन दी कालें केलें म्हणून सांगल्यार ना तूं एक स्वतंत्र मनीस म्हणून सांगून तुका कालें म्हणटा चड पॅम्परींग वा चड प्रोटेक्ट करूंक वचोंक नासतना तुमचें काम तुमकां करूंक सोडलां आनी तेंय तुमकां इल्लें हेल्प जालें गे म्हणून म्हाका बघता खंडी जावन म्हजे पप्पा मम्मी मस्त कश्टी मनीस गादे तोट आसली मनशां ती तांच्या कामार बिजी आसतली आनी पॅम्परींग करचें तेले एक संदर्भ तांकां मेळो ना जावंक पुरो आनी म्हजी भयणी तांचें शिकप ते म्हळ्यार हांव ल्हान आसतना हांव ती शिकोनूच आसली म्हळ्यार इस्कालाक येताली आनी तांचे कामार ती बिजी आसली तशें पॅम्परींग करचें म्हळ्यार आतांच्या काळार आमी तें पळयता आसा पयलें परत तितलें एक नातलें त्या देखून ते एक म्हाका प्लस पॉयंट म्हणून सांगीत प्लस पॉयंट म्हणून सांगीत तशें तुमी घरांत म्हळ्यार आतां सुरवेचे म्हणजे ल्हानपणाचे दीस पळोवचे जाल्यार आतां ल्हान भुरगीं प्रसंग आतां खेळटात आनी परत तशें आसतना तुमी तांचे सांगता कशें खेळटाल्यात लायक ते पुरा कशें आसलें म्हळ्यार स्विमींग शिकल्यात गी सडावत म्हळ्यार हळ्ळेचें जिवन म्हणटाना कान जाता सडावत गाद्याक वचून गाद्याक वेचे गाद्यानी खेळचे त्याच्या उपरांत बांयक वचून बांय आसा जाल्यार स्विमींग करचे तोटा असतात ते पुरा असतात सो तळेले पुरा तुमचें जिवीत कशें आसलें ल्हानपणाचें जिवीत बरी खुशी आसलें कित्याक म्हळ्यार तेन्ना आमचे गादे तोट आनी आमच्या घरा कडेन व्हाळ आसा थंय उदकांत खेळचें सकाळां उठ्ठो आनी उदकांत बसचें आनी म्हजे वस्तू हांवें तुंबळचें ल्हान ल्हान वस्तू हांवें तुंबळचें आनी फ्रेंड्सां वाडटालीं पुरा खेळचें आनी म्हजीं काजिन्सां येतालीं तांचे वांगडा खेळचें आनी गाद्यांत तेन्ना गाद्याक वचून गाद्या म्हणून दिसता मस्त जोर आहले हांवें पांयांत तांकां मारतालीं चिमटीतालीं ती आतां पुरा थोडी पुरा कंप्लेंट करतात तूं पयलें कशें चिमटीतालीं म्हाका म्हणून तशें बायनी पुरो इस्कालाक येतना तुमी बूक काडून इस्कालाक वेताल्यात की अंगणवाडीक येताल्यात की हटकन इस्कालाक येताल्यात की तशें मागीर इस्कालान तुमकां एडमिशन फॉर्मल एडमिशन म्हणून करूना मागीर इस्कालाक एक तुमचें एडमिशन कशें जालें इस्कालांत टिचरांनी म्हणून सांगल्यार कशें सपोर्ट केलो आतांचे विशीं दिलें म्हाका सांगतात गी म्हजी म्हळ्यार एज जाता आसतना म्हळ्यार अंगणवाडीक ते दाडा पुरा LKG UKG नासलें आमच्या लक्षीला एक अंगणवाडी आहलें त्या इस्कालाक हांव सगळ्यां पुरा आमच्या तेन्ना गांवाची पुरा येताना हांव तांचे कडट वचोंक सुरू केलें अंगणवाडीक येतालीं अशें अंगणवाडींत सगळ्या भुरग्यां वांगडा बरें करून बरसोन हांव शिकतालीं खेळटालीं पुरा करतालीं म्हजी एडमिशन करूंक एज जाता आसतना म्हजी पेरंट्सां तेंत आनी एक इस्काल आसा सेंट एंटनी हायर प्रायमरी स्कूल गरडाडी म्हणून त्या इस्कालाक दाखल करूंक म्हणून म्हजी पेरंट्सां गेल्ले दाडा तेंचो मुखेल मास्टरान आका ह्या इस्कालाक दाखल करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार ते स्पेशल स्कुलांत वचचे ताणें वचोचें म्हणून सांगले दाडा म्हज्या पेरंट्सांक तितलें गोतू ना कित्याक म्हळ्यार ती शिकप नासली आनी स्पेशल स्कुलां वचोचें जाल्यार आमी कोडयाळतेल्या सिटीक येजे आनी तितलें इजी नासलें म्हाका धाडूंक की कश्ट तशें ती चिंतून तितलें आयकोन ती फाटीं आयली आनी बट हांव अंगणवाडीक येतालीं आनी अंगणवाडी दनपार मिसर मात्र आसतालें दनपारा उपरांत हांव त्या इस्कालांत फर्स्ट स्टँडर्डांत वचून बसतालीं कित्याक म्हळ्यार म्हजीं फ्रेंड्सां थंय आसतालीं आनी तांचे वांगडा बसून तांणी शिकयलें तें शिकोवन म्हळ्यार तांणी बरयल्लें बरोवन काले मास्टर सांगता तेंत बरोवन स्लेटीर बरोवन पुरा अशेंत आसतालीं आनी सकाळीं मात्र हांव अंगणवाडींत बसतालीं दनपार उपरांत थंय बसतालीं हय अशें एक दीस त्या इस्कालाक इन्स्पेक्ट करूंक इन्स्पेक्टर म्हण येतालो पयलें तशें तो एक दीस आयिल्ले दाडा ताणें पुरा हाजीर पुरा ताणें इन्स्पेक्ट करतना ताणें म्हजें एक या तूं चड आसा न्ही म्हणून अशें पळयतना आका कित्याक तुमी आनी दाखल करूं नाका म्हळ्यार भुरगीं चडात एटेंडन्स बुकार नांव ना वय वय आनी बरयल्लें पुरा म्हजें हाडूंक सांगून पळोवन आका कित्याक आनी एडमिशन करूं ना आतांत करात म्हळ्यार तें त्या टायमार एडमिशन मुग्दोल्लें जाल्यार तें ऑलरेडी हाफ इयर जावन जाल्लें जाल्यार ताणें आतांत करा हाका एडमिशन म्हणून सांगून अशें म्हाका फर्स्ट स्टँडर्डाक एडमिशन मेळ्ळें ताच्या उपरांत म्हाका हांव फाटीं पळोवंक वचना कित्याक म्हळ्यार म्हाका शिकची मस्त आशा आसली आनी सगळ्या भुरग्यां वांगडा हांवें तांचे बरी जायजें म्हणलें एक हें कालें
उर्बा आसली. ओके. तुमकां आतां एग्जाम आनी परत बरोवंक उरल्यांक नॉर्मल म्हळ्यार आमकां स्पेशली एबल्ड भुरग्यांक एक चड टायम दिवचो न्ही पुरा म्हण आसता तशें कांय मेळटलो गी आनी ताचे खातीर तुमकां काल स्पेशल एप्लिकेशन दिवचें पडलें गी त्या विशीं दिलें म्हाका सांगतात गी बाय. ओके. प्रायमरींत म्हाका म्हळ्यार टायम दितात ताचे पुरा म्हाका कांय गोतू नासलें आनी टिचरांय तितलेंच आनी इथे म्हळ्यार हांव सगळें बरी नॉर्मल आसल्यान ताका टायम चड जाय जे तेजे परत आनी सांगूं नासलें म्हाका गोतूय नासलें तशें हांव तांचे कडूच तेत नॉर्मल टायमारच बरयतालें. हांवें इवन SLC एग्जामी सरी हांवें नॉर्मल टायमाकच बरयलें. वाव. ओके. वय जातालें मात टायम मेळटा म्हणून आनी गोतू नासलें ताचे म्हाका कोणी सांगूंक नासलें त्या देखून गोतू ना हांव तांच्याच टायमाक हांव बरयता आसलीं. ओके. तर मागीर तुमकां आतां PUC आयले उपरांत PUC आयल्या उपरांत म्हाका PUCंत मास्टरांनी परत सांगून तुका टायम मेळटा कित्याक तूं यूज करनाय यूज करी येत नाही म्हणून सांगल्या उपरांत म्हाका कळल्या उपरांत मागीर एक अर्दो घंटो चड काण घेतालें. तर तुमी SSLC मुशेर जाल्यार तुमी सगळें उरल्यां बरी तुमी खंयच्याक एक एक्स्ट्रा टायम काडनासतना बरयला. ओके. तर तुमकां आतां PUCंत तुमी कसले सब्जेक्ट काण घेतात मागीर तुमी मुखेल शिकप कशें चलता ताचे विशीं कितें सांगतात. PUCंत हांवें BA काण गेलें HPS. तांतू मस्त बरोवंक मस्त बरोवंक त्या देखून त्या मास्टरान पयल्यांत सांगून म्हाका टायम चड दिलो आनी हांव PUCंत 81% मार्क्स काडून पास जालीं. ओके. ताच्या उपरांत PUC जाल्ल्या उपरांत BA शिकोवंक हांव आडवासाक जॉयन जालीं. आडवासान म्हाका फ्री एज्युकेशन दिलें दिता म्हणून म्हाका आडवासा कॉलेजीच्या चेअरमॅनान सांगलें आनी हांव थंय जॉयन जालीं आनी ताच्या उपरांत हांवें MSW केलें. वाव. डिग्री जाल्या उपरांत MSW केलें थंय फ्री एज्युकेशनान शिकलीं. ताच्या उपरांत MSW जाल्या उपरांत हांव थंय आतां आडवास कॉलेजींत फाटल्या 15 वर्सां हांव स्टुडंट वेलफेअर ऑफिसर जावन काम करना आसात. तुमी आतां घरांत कोण पुरो आसात म्हण सांगल्यार आतां भयणांक काजार जालां बाबा काजार जालां तशें घरांत उरलीं कोण आसात मम्मा डॅडा तुमी मात्र आसात गी न्ही. पप्पा मम्मी आनी म्हजो भाऊ ताच्या उपरांत म्हजी वोनी ताच्या उपरांत दोगां भुरगीं तांची दोगां भुरगीं अशें आमी ओट्टूक आसात. तशें म्हणटा आसतना बाय आतां तुमी केळांत आनी पुरो आसल्यात गी इस्कालांत इस्काल शिकच्या वेळार खाली स्टडीजाक मात्र म्हळ्यार कसो जातालें गी. ना खेळटाना भुरग्यांक दुसऱ्या भुरग्यां ओट्टूक खेळटालें बट ताका म्हणून स्पोर्ट्साक म्हणून वचोंक ना तांचे वाटे दुसरे नॉर्मल खेळी हांव खेळटालें. तुमी खेळटाल्यात. तशें म्हणटा आसतना बाय आतां जिवितांत खंय म्हणी केदाळा म्हणी बोगलांगी की लायक मुरल्या बरी म्हाका एक हातालें जाल्यार बरें आसलें वा ते एक दूख म्हणून केदाळा म्हणी बोगलागी काळजांत तशें म्हणून सड्ड बोगोवना तशें तुमी सांगलें बरी थोडे बटी खंडीत बोगलां. हांव बस सारकेलींत येता आसतना थोडे बटी एक कंडक्टर म्हाका पळोवन टिकेट दी म्हणटाना हांवें कशें काडचें आतां आसलेलें बरें आहलें आनी थोडे बटी तो एक दीस एक कंडक्टरान म्हाका जोर करना तूं आतां आसात तुजे फाटीं बांदल्याय कित्याक दिनाय तशें अशें बरें म्हणटाना एक बोगुलें खंडीत आसा. तशेंच थोडे बटी म्हजें घर इल्लें मार्गाच्या देगेचें मस्त पयस आसलें सोलोंक आसलें एक 1.5 किलोमिटर सोलोन येतालें हांव म्हज्या प्रायमरी एज्युकेशन पुरो म्हजें एज्युकेशन पुरो हांव सोलोनूच आयिल्लीं. त्या दाडा कालंगे म्हळ्यार पावसलेसन बारीक कश्ट बॅग काडून घेवचें आनी सत्री धरीचें आनी ती वाटी मस्त शीर गादे मेरेची वाट एकल्यान येवचें कश्ट आनी एकल्यान कोणें म्हणी सत्री धरून येजें म्हणजे मम्मी येताली म्हाका सत्री धरून त्या दाडा खंडीत बोगुल्लें आसा. ओके. पूण तुमी खंयच्याक भियोनात मात्र कितें म्हण सांगल्यार आमकां बोगतात कश्ट बोगतात बेजाराय बोगतात पूण ते बेजाराय आमी मिरवून म्हळ्यार ते उतरून आमी मुखार सच्चित जिविताची वाट म्हणून सांगून तशें तुमी तें पॉझिटिव्हली कशें काण घेतल्यात म्हळ्यार तुमकां तुमी कशें समाधान करून काण घेतल्यात. आतां हांव हे सवाल थोड्यांक बोगूंक पुरो की हें कळ्ळें सवालां विचारता ताका बेजार जावचें जाल्यार विचारता म्हूण सांगून तुमकां बोगूंक पुरो पूण हांव ही सवालां काल्याक विचारता म्हूण सांगल्यार आमच्या मदेचो 12 जाण आसूंक पुरो जिवितांत कलिगेक अवघड घडटा वा कितेंय जाता आसतना थोडे फुडें मस्त बेजाराय बोगोवन आमचें जिवीत आखेर जालें म्हणून बसचें आसात. पूण ही सवाल हांव विचारतना बायेच्या जापी वरवीं एखाद्या वेळार कोणाय आमच्या विक्षकांक हाचे तो कितेंय उपकार भोगलो जाल्यार तांची जिणेंत आनी कशी एक बरी करून काण घेत म्हूण सांगून कोणाक इन्स्पायर जालें जाल्यार म्हणल्यार एका उद्देशान हें सवाल हांव बाये कडेन विचारन आसा. असले संदर्भ येताना हांव खंडीत म्हाका कितें गे म्हळ्यार हांवें जिवनांत मुखार येवचें म्हज्या पांया वयर हांवें रावचें म्हणली म्हजी एक आशा आसली. शिकजे म्हणलें एक आशा आसली आनी
म्हाका म्हाका कदाळे चिंतूंक ना हांव हात नातली या तशें म्हणून म्हाका तें चिंतपूक ती येवना. हांव सगळ्यां बरी नॉर्मल आसा. हांवें शिकजे हांवें मुखार येजें म्हणल्यार म्हाका एक पॉझिटिव्ह खंडीत जाल्लें आनी देवूय म्हाका तें म्हज्या मनान घालतालो कोणना. तेले परिस्थिती येताना हांव खंडीत हांव तेंत चिंतताली. एक मिनीट तें बेजार जाल्यार म्हाका पॉझिटिव्हनेस हांव चिंतून हांव मुखार खंडीत येताली. कित्याक म्हण आमी तेंत तें करना जाल्यार आमी तेंत आसता. करेक्ट. मुखार चिंतल्यार मात्र आमी मुखार येवंक साध्य जाता. तशें तर मागीर तुमची इस्कॉलाचें एनवायरमेंट कशें आसलें म्हणल्यार तुमी सांगलें म्हाका टिचरां पुरो हेल्प करताले आनी पुरा म्हूण सांगून आनी ताचे विशीं दिलें म्हाका सांगतात गे. फ्रेंड्सां तेंत म्हाका खंडीत ती हांव एक डिफरंट म्हणून तांणी कदाळाय म्हाका एक ट्रीट करून सगळ्यां क्लासींतलीं कोण पुरो आसात क्लासींत पुरा जाण फ्रेंड्सांय आहलीं मस्त क्लोज जाची फ्रेंड्सांय आहलीं ती म्हाका मस्त बरें पळयतालीं आनी उरिल्लीं म्हाका बरें करून पळयतालीं आनी म्हाका तांणी एक डिफरंशिएट खंडीत करून आनी तांचे बरी तांवय आसा म्हणून तांणी म्हाका कित्याक म्हळ्यार तांणी शिकचें हें तांकां इल्लेशें उणें आहलें रे ती म्हाका पळोवन थोडे भटेन टिचरांत म्हाका तें एग्जाम्पल दितालीं तेंत. रायट. आनी पुरा फ्रेंड्सां म्हाका बरें करतालीं आनी म्हाका हेल्प करतालीं पुरे रितीचें हेल्प करतालीं. इवन हांव वॉशरुमाक येताना आनी जेवताना सगळे म्हाका हेल्प केल्ल्यान आनी टिचरांनी म्हाका हेल्प केल्ल्यान हांव ह्या सांताक येवंक आसा सादी जालें. ओके. आनी काय इसाचे कालिंगे म्हणून सांगल्या बाय तुमी इस्कॉलाचे चटवटीक आसात. फॉर एक्झाम्पल आता इस्कॉलान दुसरे डे आसतात स्कूल डे असतात आनी आमचे इंडिपेंडन्स डे हले परत स्पेशल दीस असतात त्या वेळेला डान्स परफॉर्मन्सांनी पुरो असतात तशें तुमी तातूंत पुरो पार्टिसिपेट करताले. हय खंडीत पुरा भाशण स्पर्धेंत हांव पार्टिसिपेट करतालीं डान्स नाटक तातूंत पुरा पार्टिसिपेट करतालीं. इक्वली सगळ्यां ती आल्यात खंयचे गोत्त आवडना सिंगींग पुरा ते तुमी करताले. तशें आतां तुमी आतां घरांत रांदे पयलीं हेल्प करताना आनी पुरा म्हणून आयकलां हांवें. सो तुमचे म्हणजे रांदतात आनी पुरा आयकली फुल अशें रांदतात गी वा मम्मीन सांगतात हेल्प करणं कशें करतात. सो लायक तुमचे घरांत तुमचे एक एक्टिविटीज कशे चलतात ताचे विशीं दिले सांगतात गी. घरांत हांव तें म्हाका म्हजीं कामां पुरा हांव करता म्हळ्यार क्लिनींग जावन दी म्हणजे रूम क्लीन करचें आनी मम्मीक कटकन दिवचें पुरो हांव करता. बट तीच म्हाका नाका म्हणटा खंयचें ये नाका तूं तुजें काम कर म्हणटा आनी क्लिनींग करचें आनी थोडे म्हणजे म्हजी वस्तू उमळचें हांव करता. ताचे उपरांत म्हजें बेड क्लीन करचें आनी वॉशरूम क्लीन करचें थोडे फावटी हांव करता. तशें पुरा काम करता. तशें म्हळ्यार हांवें काले की पुरो सवाल विचारता गे म्हूण सांगल्यार आनी तेका मनशान एक चिंतलें जाल्यार म्हजो निर्दिश्ट गोल म्हज्या जिवितांत कालेय जावं दी हांव वगेत बसची ना वा हांव वगेत बसचो ना. म्हजें जिवीत म्हजे इतल्याक हांव फ्री म्हळ्यार म्हाका एक फ्रीडम देवान दिला आनी त्या इंडिपेंडन्सार हांव खंडीत करता म्हूण सांगून एक मोतींत कित्याक म्हळ्यार सगळें अशें आमच्या मायंडांत खंय देखून तुजी मोत तूं एखाद्या वेळार त्या गोलाक सेट करून काण घेता तुका पाटी ओडूं म्हळ्यार सादी सुद्रे सांबाळून उंगबहोद म्हणटात तशें म्हणटा आसतना बाई आतां तुमी काम करतात आनी ताचे सांगतात आतां तुमकां वाचची एक मस्त संवय आसा म्हणून हांवें आयकलें. तशें तुमी काले बरो वाचतात कसले पुरा बूक वाचतात. आमच्या घरा येवचे पुरा मॅगझीन आनी पेपर आनी थोडे नॉवेल्स तशे पुरा बरोवची संवय आसा की बसची मात्र बरोवंक बरयता. थोडे काले म्हळ्यार आर्टिकल बरोवंक काडल्यार म्हळ्यार कोणी आमची म्हजी निसां पुरा विचारतात तें बरोवन दी तांकां प्रिपेर करचें आनी काले तांणी विचारल्यार तांकां एसेस आनी काले म्हणजे बरोवंक काडल्यार तशें तें बरोवन दितात. स्टुडंट वेलफेअर ऑफिसर तुमी काम करता म्हणटात न्हय सो स्टुडंट वेलफेअर ऑफिसराची लायक ड्युटीज काले आसतात कॉलेजींत कशें आसता काम आनी पुरो तुमी घरांतून कशें ट्रॅव्हल करता बसार ट्रॅव्हल करता. आतां कॉलेज बस आसा बसार कॉलेज बसार ट्रॅव्हल करता आमच्या घराडेत येता. पयलें हांव कॉलेज बस येवचे पयलीं हांव शिकताना हांव नॉर्मल बस म्हळ्यार प्रायवेट बसार येतालीं. हांव म्हळ्यार स्टुडंट वेलफेअर ऑफिसर जावन म्हळ्यार भुरग्यांक कसले समस्या आसल्या ती आमचे सरशीन येतात म्हळ्यार हांव एक कायंड ऑफ अ कावन्सिलर वय तांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करचें तांकां तांचे रूममेट्स जावन दी कसले तांचे प्रॉब्लेम्स जाल्यार आमी सॉल्व करचे आनी काले म्हणटात मॅनेजमेंटांनी भुरग्यां मदें काले हें आसल्यार इंटरमिडिएट जावन आमी काम करता आनी हॉस्टेलांत क्लिनलीनेस आनी वार्डन्स सुपरवायजन तें पुरो आमचें काम तुमी करतात. ओके. तशें मागीर आतां कॉलेजींत खाली तुमचें ऑफिस वर्क तुमकां तितलें मात्र आसता गे वा अदर एक्टिविटीजांत खंयच्यानी तुमी इनवॉल्व आसतात तुमकां खाली स्टुडंटाचें हें म्हळ्यार तुमच्या ऑफिसाचें काम मात्र गी स्टुडंट क्लासरूमांत काले डिसिप्लीन क्लासीस काडूंक आसतात गी तांकां क्लास काडूंक ना डिसिप्लीन आनी काले प्रोग्राम आसल्यार तांकां डिसिप्लीन जावन बसोवचें
आणि तांचे पुरो डिसिप्लीन कितली भुरगीं आतले एक सडन कॅम्पसांत कॅम्पसांत एक 25,000 म्हणजे पुरा सर्व न्हू आहा, आमची हांव PUC PUC section हाका मात्र तुमी. PUC सेक्शन 5,000 म्हणसर PUCची भुरगीं तुमकां आसा. तुमकां हँडल करूंक 5,000 5,000 म्हळ्यार आमी सुमार जाण आसा ओके सो तर सबिता बाई तुम्ही तुमच्या लहानपणा विशयी सांगले तुमच्या कॉलेजीची जेणी तुम्ही सांगली आता कशी तुम्ही कामा कशी मातशें पावल्या आता इतल्या 15 वर्सां तुम्ही काम करतात म्हणून सांगले अशें म्हणटा आसतना हांवें आयकलां तुमी इगर्जीन ती बारी एक एक्टीव मेंबर इगर्जीन वाड्यान आनी पुरा तुमची एक कळमीतनातली सेवा आसा म्हणून आयकलां सो ताचे विशयी दिले म्हाका सांगतात गी वाड्यांत हांव वाड्याची प्रतिनिधी जावन काम करता सकड वाड्याची जमत आसतना हांव येता आनी आमच्या वाड्याक इल्लेशे उर्बेस्त करूंक हांव पळयता. ताच्या उपरांत हांव इगर्जेंत हांव स्त्री संघटनांत आसा, तिसरे वडदींत आसा. कळ्ळी तिसरी वड म्हणल्यार कार्मेलितांचे आसा फ्रांसिस्कान आसा फ्रांसिस्कानाचे तिसरे वडदींत आसा. मागीर अशें कोयरांत आसा. हांव इगर्जेच्या कामांत आतां इल्लेशें म्हळ्यार आमकां इगर्ज मस्तो लागीं जाल्ल्यान हांव सकाळीं सदां मिसा येता आनी ते कोयर पुरो हांवें करचें आनी तशें इगर्जेच्या कामांत म्हाका मस्त उर्बा त्या देखून हांव सगळ्यांत हांव पार्टिसिपेट करूंक पळयता. ओके अशें म्हणटा आसतना बाई तुमकां उरले कले पुरो हॉबीज आसात हांवें आमचो संदेश बुकार एक आर्टिकल घाललें तशें बरोवचें एक हॉबी खंडीत आसा. मागीर आनी हें ड्रॉइंग शिकोवंक ना त्या देखून म्हाका तितलें गोत्तू ना अशें बूक वाचचें टीव्ही पळोवचें. मागीर हांवें आयकलां तुमी सुमार कडेन पुरा उलोवंक एक पब्लीक स्पीकर जावं रिसोर्स पर्सन जावन येतात म्हणून हांवें आयकलां ताचे विशीं दिलें म्हाका सांगतात गे रिसोर्स पर्सन म्हळ्यार म्हाका चडावत तापयतात कारण इन्स्पायर टॉक करूंक कित्याक म्हळ्यार म्हजी जिणी तांकां भुरग्यांक जावं दी या कोणा युवा जनांक जावं दी तांकां एक इन्स्पायर करी जे म्हणल्यार म्हाका ती आपयतात त्या तशें आपयल्याक हांव खंडीत जावन येतात देखून कोण म्हणी आमची विक्षकां पळोवन आसात तुमी खंयच्या इन्स्टिट्युशनांनी काम करतात तुमच्या भुरग्यांक काल्याक जाल्यार म्हणल्यार आतांच्या भुरग्यांक तुमी सकट फेसिलिटी दिवनी मागीर तांकां थोडे फुडें शिकोवंक नाका जिणी डिप्रेशनाक वतात अले पुरो संगती घडता आसतना सो बाय येतल्या कोणाक एका मनशांक तुमी आपोवन तुमच्या भुरग्यांक तांकां मेळोवन तांचे तावन एक टॉक आयकशात जाल्यार तांकांय तांची जिणी तांकां तुमच्या मुखार दवरूंक जातली तशेंच तुमच्या जिणयेक एक प्रेरण लाभतले म्हूण सांगून हांगा तर हांव सांगूंक कशें येता. तशें म्हणटा आसतना बाई आमच्या समाजांत म्हळ्यार तुमचे जाल्यार दुसरे दुसरे डिसेबिलिटीचे सुमार जाणां मनशां आसात पूण खान जाता गे म्हूण सांगल्यार एका कुटुंबाचो सपोर्ट मेळ्ळो वा आमच्या समाजांत आमच्या फ्रेंड्सांचो जावं दी टिचरांचो जावं दी सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार खंयच्याय एक उंचाय एक पावयेत म्हणल्यार तुमची ती एक जिणी एक प्रेरण अशें म्हणटा आसतना आमच्या सोसायटीच्या मनशांक वा एका कुटुंबांत तुमच्या तली वा डिसेबल्ड म्हणून सांगल्यार खाली आमी फिजिकल डिसेबिलिटीनी थोडे फावटी न्यूरो डायवर्जंट भुरगीं म्हणून आमी सांगता तली आसल्या कडेन तल्या कुटुंबाक तुमी कोल एक संदेश तुमच्या कुटुंबांत हांव दिवंक आशेतात. हय देवान रचतना खंडीत जावन हर एकल्या मनशाच्या डिसेबल जावन दी या नॉर्मल जावन दी तांकां एक तांचेंत म्हणलें एक टॅलंट देव खंडीत दिवन आसता ताचे एक प्लॅन आसता त्या देखून आमी तांकां सपोर्ट केल्यार तांचें कळ्ळें तांचें इंट्रस्टींग फील्ड पळय तांकां सपोर्ट केल्यार तांकां एज्युकेशन दिल्यार खंडीत जावन ती मुखार येवंक चान्स आसता आनी ती मुखार येवन तांच्या पांयार रावंक खंडीत साध्य आसा. त्या देखून हांव सांगचें कितें म्हळ्यार कोणीय जावं दी कलेय एक आमी थोडी नॉर्मल भुरग्यांक आमी मस्त डल करता ती काही येना काही शिकना बट ती एक दीस खंडीत ती मुखार आसतात कांय शिकोवन आसनात बट एक दीस ती लायफांत एज्युकेशन शिकना जाल्यार ती लायफांत पास जावन आसतात खंडीत. कित्याक म्हळ्यार म्हज्याच क्लासींत हांवें कितलेंगी हांवें पळयलां कित्याक कांय शिकनातली आतां कितलेंगी लाख गोडची कितलेंगी जाणां आसात त्या देखून सगळ्यांक एक टॅलंट आसता आमी तांकां नेग्लिजन्सीकान तांकां सकल घालचें न्ही तांकां आमी तांच्या इंट्रस्टींग फिल्ड पळोवन तांकां आमी सपोर्ट करया. तांणी म्हजी पेरंट्सांनी म्हाका सपोर्ट केला आनी म्हज्या भयणींनी आनी म्हज्या फ्रेंड्सांनी म्हज्या टिचरांनी आज सपोर्ट केल्ल्यान हांव आज ह्या अंताक येवंक पावल्या त्या देखून आमी सपोर्ट केल्यार खंडीत सगळ्यांक मुखार येवंक साध्य आसा. आतां एक क्वेश्चन थोड्यांक व्ह्युअर्सांक जावन दी तुमकां इल्लेशें ऑफेन्सीव म्हणून बगोवंक पुरो पूण एक सवाल हांव विचारूंक देर काण घेता
कित्याक आतांच्या काळार आमचे मेडिकल फील्ड मस्त उंचायेक पावला आणि आता गर्भांत आसतानांत आमचे ते भुरगे नॉर्मल गे एबनॉर्मल गे वा उण जावन जल्मता गे पुरा म्हणून सांगून आमकां पयलीं ते टेस्ट करयत जाल्ल्यान आतांच्या टायमार एबॉर्शन आहे आमच्या कंट्रींत मस्त जावन आसा कित्याक 24 वीक्सच्या पयले आवयचे डिसिशन एबॉर्शन करयेत म्हणून एक हें आसा जाल्ल्यान देखून चडावत आमच्या अंतू लिगल एबॉर्शनां जावन दी इलिगल एबॉर्शनां जावन दी मस्त चलते आसात. आतां हांव तुमकां एक सवाल विचारून देरकाण घेता बाय एखाद्या वेळार तुमच्या टायमार म्हळ्यार तुमच्या तुमी आवयच्या गर्भांत आसतना एखाद्या वेळार अर्ली एक फेसिलिटी आसून एखाद्या वेळार अर्ली एक गर्भपात केल्लो जाल्यार म्हणून सांगून आमी विचारचें जाल्यार एखाद्या वेळार अर्ल्या भुरग्यांक काडटात आतां एबॉर्शन करतात ताचे विशयी तुमी एक आमच्या लोकांक कालें सांगूंक कशें येतात. खंडीत म्हजी मम्मीन तशें केल्लें जाल्यार हांव आजांग आसtina. एबॉर्शन विशयान हांव मस्त ताका विरोध जावन आसा. देवान दिवचें कित्याक म्हळ्यार ते आमी वांजेलांत पळयलां हर एक कडेन तांचे एक प्लॅन नासतना तो खंडीत काल्याक एक दिना. तो कशें म्हणी ताका एक सोल्युशन घालनासता. आमी खाली एबॉर्शनांत ताका सोल्युशन न्हय ताका केलें म्हणी करून बरें करूंक की पुरो या 9 months जाताना सोमा जावंक की पुरो आमचें आमी पयल्यान तर निर्धार करून एबॉर्शन केल्यार आमी सुखीदारी जाता. त्या भुरगें आमी जुशी मारता ते न्हिसतना आमी सुखीदारी जाता व्हडलें पाप करता. त्या देखून आमी देवा वयर पातयेणी दवरया भरवोसया आमकां दिल्लें देवान दिल्लें देणें म्हणून आमी काणगोया. आतांच्या काळार मेडिकल फील्ड आसा जावंक पुरो आमकां स्कॅनिंग करतना कळटा जावंक पुरो डॉक्टर्स कितेंय सांगतात जावंक पुरो पूण देवान दिल्लो जीव देवाक मात्र काडूंक अवकाश शिवाय मनशाक काडूंक अवकाश आमी करून दिनाय. तर आज आमच्या सांगाता सबिताबायेची आनेकली भयण सविता हांगासर आसा. अनिता सविता सबितांत सविता आणि सबिता ताता हांगासर आसात. तर या आमी सविताबाई कडेन उलया. सविताबाई ह्या कार्यक्रमात तुमकां स्वागत म्हणटा. कशें आसात? बरी आसा. तुमी हांव चिंती नासतना येवन पावलें घेवन. तुमच्या दोगांच्या दोळ्यांत म्हाका ते एक दोळ्याच्या कंचिनी ती संतोशाची तुमकां दुकान दिसतात. सो तुमी मस्त संतोशान आसात म्हणून हांव खंडीत जावन कित्याक भयणीचेर एक अभिमान कित्याक बाये कडेन हांव पयलें उलयल्ली आमी फोनार उलयल्या त्या वेळेर बाय फुल्ली इमोशनल जावन म्हजे कडेन उलनासलें. तशें फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां हांव सलाम म्हणून कशें येता कित्याक आंटी कडेन विचारलें हांगा बोस आंटी म्हणून सांगून पळय ती कॅमेरा मुखार येना म्हणून सांगा लागली. तशें बाय हांगासर बसला. फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां तुमच्या कुटुंबाक एक व्हडलो सलाम म्हणूंक हांव अशें येता कित्याक सबिताबायेक आज जर ते हांगासर ह्या एका पावंडा घेवन पावलां जाल्यार तुमी एक ते स्ट्रॉंग सपोर्ट जावन ताका तुमी सपोर्ट केल्ल्यान आज हांगासर आसात. देखून सगळ्या तुमच्या कुटुंबाक सगळ्या विक्षका तर्फेन एक सल्यूट म्हणटा. तशें म्हणटा आसतना सविताबाई तुमी तुमचे एक ल्हान रजेर कित्याक म्हळ्यार एका थापटेच्या रजेर तुमी भायरतावन आयल्यात आनी हांगासर आज एक शूट करतना तुमकां सांगता बसचे भाग्य आमकां मेळ्ळें. अशें म्हणटा आसतना सबिता तुमच्या कुटुंबांत लायक आमी विचारचें जाल्यार एक कशें बेसांव जावन आयिल्लें म्हूण सांगून म्हाका सांगतात गी बाय. खंडीत म्हाका गोत्ताले प्रकार म्हळ्यार म्हज्या की सुमार ल्हान तें तरी हांवें चिंतचें थोडे फावटी साबित आयिल्लो उपरांत रियली आमचें लायफ म्हजो पप्पा केदाळे म्हणटा बाय्या म्हळ्यार आमी ताका बाय्या म्हणचें केदाळे पप्पा म्हणटा आमचे बाय्या आयिल्लो उपरांत आमचें लायफूच चेंज जालें म्हणून. म्हजो पप्पा ड्रायव्हर मम्मी तरी थोट आनी पुरो आसलें तरी पप्पा ते कश्टान आसला रे म्हळ्यार आमचे कश्टांतूच आमकां पुरो मेळ्ळें म्हणलें बरें म्हळ्यार ते एक आमकां हें म्हणून आमी आसल्या रे बट आमकां तें ब्लेसिंग जावन आयिल्लें. देखून तुमचें ल्हानपण सबिताबाई सांगता कशें आसलें? आमच्या 4 जाणां पैकी तें तिल्लेशे इंटेलिजंट आनी हँड रायटींग चेंज जालें रे आमी शिकताल्या बरयता न्हय आमकां थोडे फावटी जलस जातालें तें सोबीत करून बरयताले आनी ताची आमी बूक पुरो हें करतना काल करता एक 1 हप्तो 1 म्हयनो जाताना आमचें पुरो कान येतालें ताचें बूक नीट इवन टिचर ताचे नोट्स पयल्यान ती सारन दवरताली नेक्स्ट येताना आनी ताचें आमची पुरो हँड रायटींग पुरो पळयताना आमकां केदाळे म्हणजे तुजी एक हँड रायटींग मम्मी नंतर सांगचे हय म्हाका सांगचे तशें बरें म्हळ्यार तें एक स्मार्ट आहलें आनी मागीर खालें आमी खलें सुखी करता न्हय जाल्यार ते एक इल्लेशे आचे बरी लिडरा बरी खालें केल्यार मम्मीक पयलें वचून सांगतालें ते पुरो आहलें ताचे पुरा ताचे कडेन खंयचें तें सांगनाका म्हूण सांगलां पयलें वचून सांगतालें ताचे कडेन लिपोवन दवरूं जायनासलें ऑनेस्ट भुरगें आहलें. तशें शिकतना जाल्यार इवन हांव शिकतना हांव नर्सींग करतना जाल्यार म्हाका चड शिकोवंक नाका हांव इल्लेशेंत शिकचें म्हळ्यार कितलें पास जावंक तें पुरा आनी
म्हाका आनी मम्मीन आनी टीव्ही दवरली बूक काडून तू टीव्ही मुखार रावताली ते म्हाका म्हणटाले मार्क्स म्हणे उणे येजे तुका आवडा ते म्हाका सांगता वय म्हळ्यार हांव BSc करतना म्हाका एनाटॉमी मस्त मस्त जालें वाचूंक तरी हांव मागीर रडोन येचे एग्जामा म्हणजे शिकून जावना टीव्ही पळयताले शिकून जावना येताले मागीर मार्क्स येताना हांव व्हडना तू शिक टीव्ही पळोवन मार्क्स काडला म्हणटाले ते व्हडले बहीण जाय जाल्यार तुमी ल्हान बहीण जाय जाल्यार इवन आतां जाल्यार म्हाका गायड करता तो डेपुटी म्हज्या भुरग्यां विशयांत ती शिकना जाल्यार तुवें पाड केला म्हाका तुजेर करता सो हांवें ताका काय उलोवचें ना ते व्हडले बाय म्हणून वगत रावचे ओके ल्हानपणा सांगता म्हणून खाली पोखरेपणा केल्या की 40 जाणां भाऊ भयणी मेळून खालेपणा केल्या ते ऑनेस्ट भुरग्यां जावन आमकां पुरा मार्ग लायताले आनी म्हजो भाव आसलो भाव इल्लोसो ताच्या व्हडलो आनी तो इल्लोसो मम्मीक फेवरेट कित्याक म्हळ्यार एकलोच पूत न्ही ते आमी चेडवांनी म्हणचे जायते पेरेंट्स कडी भुरगे एकच एका लागो 10वी म्हणटाली ल्हान आसतना काल्यां गोता तुका पूत एकलोच तुका पुताचे चड मोग म्हण सांगून पण आतां हांव आवय जाल्या उपरांत आसा पळय ते भुरग्यांक थोडे पडी बघता पूण निजन आमकां गोता सगळी पेरेंट्स पुरा एकच लेक आसतात तशें पुरा पोखरी पुरा केल्ली आसा आनी मार केल्ले आसा आनी आमी एन्जॉय केल्लेंय आसा म्हळ्यार तेय आमचे घट्ट म्हळ्यार आमी ताका हात ना म्हणून हें करूना तेय हात ना म्हणून फाटी ओ म्हजे कडेन हात ना तशें म्हणना ते पयले मुखार आसताले सगळ्या परस मुखार आतां तुमकां तुमी सांगल्या म्हाका ते ल्हान आसतना उपादर करतना मम्मी कडेन तुमचे कंप्लेंट सांगतना तुमी कितें मारनातले ते दोन निमाणे म्हणल्यार पडटाले ताकाय आनी तेय सोडिनातले ताचे मार मोर स्ट्रॉंग आहले कोटा घालतले ओय सोम मार ते आतां जाल्यार थोडे पटी राग आयल्यार शे करता तेंच भोगता आमकां रागीसची गी पाप नाही अकॉर्डिंग टू द सिच्युएशन सिच्युएशन अन्याय सुसीना ते तशेंत आनी ताका बरें लागना जाल्यार स्ट्रेट सांगता आनी तुवें ते केल्लें समान आमकां स्ट्रेट सांगता आतां मागीर तांकां सुमार सन्मानांनी पुरा मेळ्ळे तशें आतां सन्मान मेळ्ळे सुमार पेपरांनी जावन सगळ्यांनी ताच्या विशयांनी पुरा येयले ते पळयतना एज अ व्हडली भयण म्हणून तुमकां पळयतना तुमकां काल फील जाता म्हाका केदाळे हांव पयल्यान आज म्हाका फर्स्ट टायम इंटरव्यू आयिल्लें हांव कितें अनफॉर्च्युनेटली येवंक मेळ्ळें म्हाका फॉर्च्युनेटली सॉरी फॉर्च्युनेटली येवंक मेळ्ळें म्हळ्यार हांवें चिंतिनासतना आयिल्लीं आनी म्हणलें म्हाका कुडे हळू सांगा ओके आमी येता म्हणून आयलीं ताचे कडेन दुसरें काम आसल्यार हांव ताचे कडेन आयलीं सो तशें जाल्यार खुशी जाली म्हाका बट एवरी ताचे सन्मान जावं दी ल्हान ल्हान हें पुरा हांवें पयलें पळोवचें आनी हांवें चड ताणें म्हाका केदाळे म्हणचें ते कलेंगे आसल्यार ताच्या विशयान हांवें चड विचारचें तुजी काल केदाळे विचारचें ते म्हळ्यार म्हाका प्रावड तें ताका सांगूंक नाका म्हजे कडेन थोडे फावटी म्हळ्यार ते काय ल्हान ल्हान म्हणून चिंता म्हाका तें प्रावड व्हडलें तशें एक व्हडली भयण जावन तुमचे एक म्हळ्यार हांवें पळयलें बाय एक्सप्लेन करता आसतना सविता एक्सप्लेन करतना ते फुल्ल स्माईल काडून ते फुल्ल एक दोळे आनी ते पुरा पडझड म्हाका कंडे दिसता आसतना एक भयणी जावन म्हळ्यार तुमच्या उरले दोग भाऊ जावन दी तुमची आनी एक भयण जावन दी येवनात सगळ्यांचे फिलिंग सांगता घाल बाय उलयता आसतना तांचे एक ते स्पिरीट म्हाका खंडीत जावन पळोवंक मेळटा तशें तुमी दोगांय भोव भयणी सांगाता मेळोन म्हळ्यार एका कुटुंबांत असले भुरगे जल्मातना तुमी सांगले कितले ब्लेसिंग आसात म्हणून सांगून तशेंच तुमी आमच्या समाजाक दोगांय सांगाता मेळोन एक कोलो संदेश दिवंक आशिल्लो तुमच्या जिवितांत एक्चुली वय मस्त कितें म्हळ्यार हांव एक नर्स आनी हांव एक NICU नर्स स्पेशली ते प्रिमेच्युअर भुरगीं जावन दी डावन सिंड्रोम खंयली पुरा भुरगीं जल्मातात आनी स्पेशली हांव एब्रॉडान काम करता आसा आनी पळयता आसा आनी इवन तेय जाल्यार पेरंट्स कितले कश्ट जातात ते पुरा आनी एबॉर्शन ते फायनल डिसिजनांनी काल साबिता वडोल म्हणाले चेंजीस जावंक आसा भुरगे जल्मल्ले उपरांतूय चेंजीस जावंक आसा बट आमी तें डिसिशन काडूंक जायना सो आमी स्ट्रॉंग आसचे देवा कडेन बरोवसून आसचे मागचे स्पेशली मागचे आनी ते एक आमकां टेस्ट म्हणून आमी तातूंत पास जावंक पळयचे ते ओके साबिता बाई तुमी काल सांगूंक आशिल्ल्यात हांवें ऑलरेडी सांगलें तेंत आमी कोणाकी आमी नेग्लेक्ट करिनासतना म्हळ्यार तेंकां येनात म्हणून आमी नेग्लेक्ट करिना तांचेडे एक स्पेशल जावन एक काले म्हणी एक टॅलंट आसा म्हणून चिंतून आमी तांकां सपोर्ट करया खंडीत पेरंट्सांक बेजार भोगूंक पुरो म्हजे भुरगे डिजेबल आसा म्हण बेजार भोगल्यारी खंडीत जावन देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना एक दीस तुमकांय प्राऊड फील जावंक करीत देव त्या देखून तुमी तांकां
सर रितीचे तांकां काल सपोर्ट करा म्हणून म्हणजे सांगूंक तुम्ही आशेतात. तर बाय हो इंडिपेंडन्स डे स्पेशल एपिसोड आमचो आसलो कित्याक इंडिपेंडन्स डे सडावत जावन कोणी सैनिकांक आपयतात आनी म्हाकाय सुमारान सजेस्ट केल्लें की कोणी एक मिलिटरीच्या मनशांक आनी पुरो आपोवन हो एपिसोड करी जाय म्हणून सांगून म्हाका मस्त सजेशन्स आसलें आनी हांवें चिंतलें तशें करी जाय म्हणून. पूण हांवें केलें की इल्लेशें डिफरंट चिंतून हांवें चिंतलें की एक मनशान एक इंडिपेंडन्स ट्रू फ्रीडम म्हणून सांगल्यार कालें आपणातय काल उणेपण आसा जाल्यार आपणाक मेळिल्लें स्वातंत्र्य कशें बऱ्या तरान उपयोगचो न्हू जिवीत आपणाचें मात्र न्हय आसतना आपणाच्या कुटुंबाचें तशें समाजीक कशें बरें करी येता म्हूण सांगून एक परफेक्ट एग्जाम्पल सबिताबाई जाल्ल्यान सबिताबायेक आज हांगासर बसून तांचे लागीं उलोवन म्हाका खंडीत जावन मस्त खुशी जाल्या. आनी तांचे तावन तांची एक ल्हानपणांत हांव फॅन तशें आज तांचे सगळ्या बसून म्हजें एक फॅन मुवमेंट आज हांगासर क्रिएट जाला म्हूण सांगूंक हांव बोवाळ आशेत आसतना खंडीत जावन आमच्या प्रेक्षकांक आयचो एपिसोड पसंत जातलो म्हणून म्हजी अभिप्राय. देखून आयचो एपिसोड कसो जालो म्हणून सांगून खंडीत जावन सांगा. आनी अशें म्हणटा आसतना सबिताबायेची बाय आसा सविताबायेक तशेंच ताचे मम्मी डॅडी सगळ्यां हांगासर आयल्या आनी तुमकां समेस्तांक हांव आमच्या सर विक्षकां तर्फेन देव बरें करूं म्हणून आशा येता. कित्याक तुमी एक आपले रजर आयल्यार पुरो टायम करून हांगासर तुमी आयल्यात आमच्या प्रेक्षकां कडेन थोडी ऑफेन्सीव सवालां म्हणून तुमकां बोगल्यार तुमी खंडीत जावन बऱ्या मोनान लोकांक बरें जावन दी म्हणल्यार रितीर आमचे समाज बरी जावन दी म्हणल्यार तुमी आन्सर केला. देखून ह्या इन्फेंजियल शायनाचेर आमी बसून आसा. बाळोक जेजू तुमचेर आशिर्वाद घाल तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल तुमची जिणी सुबीत जावन दी आणखी चड आनी चड लोकांक तुमचें इन्स्पिरेशन मेळोवन दी म्हणून सांगून हांव आशेता. येस तुमकां कशें बगलें कार्मेल कॅफे घेवन या मस्त खुशी जाली. आमी केदाळ आयल्यार हांगा येता मोस्टली बिकरना काडटे थर्सडे युजली हांव येतात हांगा एटी म्हणे येवन विजीट करना मीस अटेंड करना येता. आज बेगीन आयलें आज वेनसडे ना जाल्यार म्हाका मस्त खुशी हांगा येवंक आणखी मस्त नांव हार्दिक जायचे कित्याक म्हळ्यार म्हजे क्लासमेट्स फादर रॉन लास्ट टायम डायरेक्ट पयलांचो डायरेक्टर म्हजो क्लासमेट म्हाका एक खुशी हांगा प्राऊड म्हणजे क्लासमेट्स फादऱ्या बात हांगा म्हणून तशें आणखी बरें जावं दी हें तुमचें केलें काम करतात हें बऱ्या तरान जावं दी म्हणून मागता. म्हाकाय ह्या एपिसोडाक येवन बारी खुशी जाली. एस्पेशली मस्त टॉकेटीव कडेन उलोवन लिजा कडेन उलोवन म्हाकाय खुशी जाली. आनी तुमचे हें एक मिसाव म्हण येत सगळा टॅलंटेड पर्सनाक कापोवन तुमी काल इंटरव्यू करतात एक समाजीक एक संदेश दिवंक तुमी काल प्रयत्न करता आसात की ह्या तुमच्या मिसावान तुमकां जैत लाभोवन दी आणखी चड आनी चड तुमचें हें चॅनल मस्त फेमस जावं दी म्हूण सांगून म्हजें तुमकां एक उल्हास पटयता. तर सबिताबाई तुम्ही जिवितान मस्त साधन केलां येदोळ मुशेर सडावत तुमच्या स्वप्नां कितें आसा तर तुमी त्या स्वप्नां जावन उरोवंक तुमी सोडूनात सगळ्यांच्या सपोर्टान तुमी आज हांगासर मशिनान पावल्यात. पूण जिवितांत खंयसर म्हणी कलेगी एक सोपान बाकी उरलां वा कलेगी एक आशा आसली ती आणखी जारी जावना वा फ्युचरान काले म्हणे तुमी दुसरे प्लॅन काले म्हणे चिंतलां गे ताचे आमचे शेअर करतात गे. म्हाका एक कालंगे म्हळ्यार म्हजें गव्हर्मेंट जॉब म्हाका मेळचें म्हणली म्हाका बारी आशा आसली. ओके म्हळ्यार हांवें तितलें एक ताका ट्राय करूं ना जाल्यार आतां म्हाका चड तें जायजें आसलें हांव एक ट्राय केल्लें जाल्यार पयलें जाता आसलें कोणा म्हणून आतां एक म्हाका चड बोगताय आसा. गव्हर्मेंट जॉब न्ही जाय की म्हाका एक सपोर्ट दिवंक बरें आसलें जायजें आसलें म्हणलें म्हजी एक आशा आसली. आतां तें चड आनी चड जायजें म्हणलें एक आशा आनी आसा देव फावो करतलो म्हणून हांव पाती येता. आता तुम्ही इतले कडेन टॉक्स आनी पुरो दिवंक येतात इतल्या प्रोग्रामार रिसोर्स पर्सन जावन येता तुमची इन्स्पिरेशनल स्टोरी सुमार माध्यमांनी सोमार आयल्या आनी दायजे वर्ल्डाच्या आमच्या तांतू आनी पुरो तुमच्या आयल्या जाल्ल्यान खंयसर म्हूण सांगून आमच्या ह्या लोकल पॉलिटिशियनांनी जावन दी वा आमच्या पंचायताचे आसतात वा आमचे MPs MLAs आनी कोणी आसतात तांणी कोणी तुमकां सपोर्ट दिवंक मुखार आयला आसा गे वा सपोर्ट करता म्हूण सांगलां गे आनी थोडे फुडें कालें करतात उतरांक ते सपोर्ट करता म्हणटात मागीर फॉलो अप जायना वा तले कधी जायना कित्याक म्हळ्यार तुमी डिजर्विंग तुमकां ते गव्हर्मेंट जॉबाक कित्याक तुमी बरे मार्क्स आसात इतल्या वर्सां तुमी एक कडेन काम करना आसत आनी पुरो म्हणटाना कोणी तुमकां हेल्प करूं मुखार येवनात गे. खंयचे एक पॉलिटिशियन कडेन गेल्ले देळा ती काले म्हणटात म्हळ्यार तूं खंयच्याक एप्लाय कर मागीर आमी पळयता म्हणटात आनी एप्लाय करूंक येता म्हणटाना तांचे कडेन सांगून आयल्या उपरांत ते तितले फॉलो अप तेय करिना आमी करूंक वचोना म्हणलें बरें जालें. तशें खंयच्याक एप्लाय करूंक गेल्ले देळा
म्हळ्यार ताका तितलेच थोडे पटी रिजर्वेशन आनी त्या पोस्टाक आसना. लोन्स विचारले कोणे म्हणे आसा की म्हळ्यार लोन्स सरूना जाल्यार ओके. तशें अहा. त्या देखून ते तशेंच उरता तें म्हळ्यार फॉलो अप जायनासतना ते फाईल मुखार वचोंक हें जायना. ओके. सुमार जाणांनी सांगलां हांगा आमी हेल्प करता म्हणून तेंच तें फॉलो अप जायनासतना उरलां. इल्ले फाटी उरला. तर एखाद्या वेळार आमचे कोणी पॉलिटिशियन जावं दी वा कोणी पावर आसचे मनीस अधिकार आसचे मनीस कोणी हांगासर हो एपिसोड पळोवन आसत जाल्यार सबिताबाईक तेच्या जिणेंत एक गव्हर्मेंट जॉब एक मेळ्ळा जे कित्याक म्हणून सांगल्यार प्रायवेट जॉब कितल्या म्हणून सांगल्यार सिक्युरिटी म्हणून तितली आसना एक कडेन काम करनासत पूण मागीर लायफांत एक प्राय जाल्या उपरांत रिटायरमेंट जाल्या उपरांत लायफाचे तांकां कसलीच सिक्युरिटी ना देखून कोणी तुमी पळोवन आसत जाल्यार एखाद्या वेळार सविताबाई गव्हर्मेंट जॉब मेळची जाल्यार कसली फेसिलिटी आसा जाल्यार कोणी इल्लेशे हेल्प करन फॉलो अप करन तांची ही एक आशा सुफळ जावन दी म्हणून सांगून ह्या एका माध्यमा मुखांतल्यान दुसऱ्या लोकांक हांव उलो दिवंक आशयता. ओके, तर आमी सुमार वेळ उलयल्या तुमी तुमचो संदेश बरो संदेश म्हाका दिलो आनी खाली तुमकां सांगूंक आसा की तुमच्या मतीन कितें आसा की कॅमेरा इज फ्री टू यू तुमी सांगी येता. आज हांव ह्या अंताक येवंक पावचे जाल्यार म्हाका सुमार जाणांची हेल्प मेळ्ळा. ओके न्ही खाली म्हज्या फॅमिलीचो या फ्रेंड्सांचो टिचरांचो सुमार जाणांनी तांच्या हाता कितले म्हाका हेल्प करूंक जाला जावंक पुरो एक 100 रुपये जावंक पुरो तांची एक बरी उतरां म्हाका मस्त जाणांनी हेल्प केलां. इवन हांव बसार येतना जावंक पुरो म्हजी को पॅसेंजरांनी म्हाका मस्त हेल्प केलां म्हज्या बॅगांतली तिकेट पयशे काडून दिवचे आनी अशें मस्त जाणांनी म्हाका हेल्प केल्या त्या देखून हांव ह्या अंता येवंक पावोंकूच साध्य जालां. तशेंच म्हाका पयशे रुपान मस्त जाणांनी हेल्प केलां. हांव कोणाचीय नांवां सांगना सगळ्यांनी म्हाका हेल्प केल्ल्यान हांव ह्या अंताक येवंक पावल्या. आनी म्हज्या आतां हांव काम करच्या आळवास कॉलेजीचो चेअरमॅन जावन मोहन आळवत ताणें म्हाका फ्री एज्युकेशन दिलां आनी तें कामय दिलां. अशें म्हाका सुमार जाणांनी हांव कोणाची नांवां सांगना कोणी बेजार पोवचें नाका सुमार जाणांनी दिलां म्हाका. सगळ्यांक हांव म्हज्या काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या जिवनांत तुमकां सर रितीचें बरें जावं दी म्हण मागून म्हजी 2 उतरां अखेर करता. वाव ब्युटिफूल. सडावत हांवें पळयलां आतां देव जेजून जाल्यार 10 जाणां कोडकारां नितळ केल्लें काय पूण फकत एकलो पाटी येवन ताका थँक्स म्हणलें की तशें ग्रेटफुलनेस वा कोणीय आमकां केल्लो उपकार आमी उडास दवरून तांकां एक थँक्स म्हणचें. आनी आज सबिताबाईन हे एका माध्यमा मुखांतर तांणी कोणाचें नांव काडी नासतना हर एका मनशान म्हणल्यार तांच्या जिविताच्या हर एका हांतार जावं दी तांचो को पॅसेंजर जावं दी तांच्या सांगात काम करतली वा कोणी सांगात तांच्या ल्हानपणार आसलेली कोणी ल्हान विशयान जावं पुरो ह्या व्हड मस्त दिवन जावं फूल वा फुलाच्या पकले रितीन कोणे तिका एक हेल्प केला जाल्यार समेज सांग तिने एक देव बरें करूं म्हणून सांगून काय म्हणटा ते काळजाचे गुंडा येता तांणी ते एक ग्रेटफुलनेस तांणी दवरला. देखून सबिताबाई हे एक तुमचो शेगूण आमच्या एका लोकांक इन्स्पिरेशन जावन दी म्हणून सांगून ह्या मुखार रामाश येता. थँक्यू. तर मोगाचे विक्षकानो आयचो एपिसोड जाता तितल्या लोकां लागीं शेअर करा. आमचे कार्मेल कॅफे तुमकां इदोळसो बऱ्या मनशांक आमी हांगासर हाडून बऱ्यांतले बरें इन्फॉर्मेशन तुमकां दिलां. येवच्या हप्त्यांत परत अनेक बऱ्या व्यक्ती सांगता हांगासर वाचतली. देखून हो एपिसोड जाता तितल्या लोकांक लेगीत शेअर करा. तुमी पळया कितें बरें लागलें वा कितें बरें करी येता आसलें हाच्या विशयान कांय कमेंट्स जाल्यार आमचे कडेन तुमी कमेंट्सांनी बरोवन आमकां तिळसी येता. देखून परत एक पावटी मेळटा वरेग समेस्तांक देव बरें करूं.